सद्या काळाचो 18वो आयतार. सुरवातेची उतरां. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. एक यादनीक जेजू बऱ्या गोवळाचो उपकार. ताचे वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो सोरो मेळटा आनी ताचे उद्देशी पवित्र मिसा पेट्यांतल्यान आमकां जेजूचें मांस रगत फावो जाता. आयचे समारंभणेचो विशय तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. एक यादनीक आपल्या जिवितांत आनी बेसांत जियोंक प्रयत्न करता. आपल्या मोन्यारपणा वरवीं जेजू बऱ्या गोवळ्याचे देखीन तो परजेची वेगवेगळे तरेची तान बूक मारता. देवाक दिनवासतना आयच्या आमच्या यादनिकांचेर अदीक करून जे आमचे पिरगजेंत वावुरतात, फादर फ्रँकलीन, फादर फ्रांसीस, फादर थॉमसन, तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तांकां देव राखून दी, सांबाळून दी आनी तांचें मोन्यारपण फळाबरीत करून म्हूण ह्या मिसा बेटेन मागुया. तशेंच कांय आमचे यादनीक आपलेंच जिवीत जोडून आज म्हातारे प्रायर पावल्यात. फादर जॉन तशेंच हेर फादरी पिडेक सांपडल्यात व जे आमचे वळखीचे आसात खेरीत भाशेन तांचो उडास करून तांचेय पासत मागुया. गायन नंबर 831. Serves por eklas deva, sasna namantuga. Serves por eklas deva, sasna namantuga. Tu porto, tu podveda, तुझी महिमा सगळ्यांक पावता. तू बोरतो, तू बोधवेदा, तुझी महिमा सगळ्यांक पावता. सर्वेस बरा एकल्याच देवा, ससना नामान तुका. सर्वेस बरा एकल्याच देवा, ससना नामान तुका. बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवय आसूं. म्हज्या बाबांनी हे पवित्र फावते करून वांटून घेवच्या खातीर आमची पातकां उठून घेवया. हांव पातकी सदपदा देवाक हांगा भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिडून तोंडान विचारून वायट हातून बरें सोडून आमी जातकी पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो भायल्यो सदांच पात मरी सगळे देव भक्तांक मुगा भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं नंदी प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासरा जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. तुम्ही महिमा घेवया. W20. महिमा देवा, शांती सगळ्या मनशांक. अनंत महिमा देवा, सरगारान जोगा. आमच्या देवा सरगार आसा, आमी तुका नमन करता.
आमी तुका दिवास दिता तुझे महिमे पोरगण दिता अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा देवा सर्गार जोगान जेजू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तू आयकोम्या संसाराच्या सोडवंदरा मेळो शिकर काकूत आमकां अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा देवा सर्गार जोगान महिमा तुका देवा बापा महिमा तुका जेजू क्रिस्ता महिमा तुका पवित्र आत्म्या महिमा पचित देवा अनंत महिमा देवा शांती सगळ्या मनशांक अनंत महिमा देवा सर्गार जोगान आमेन आमेन. प्रार्थया देवा तुजेर पाथेतल्यान तूं सांबाळटाय तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक ओदीक तुजी काकूट आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचे काळीज सदांकाळ तोखतल्या देण्याचेर दवरशाक सोंतल्या वस्तूचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करून तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलन दवर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी जो जेता नाजो चलयता सासंजा सासनान आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचा सरेस्वर अशें म्हणटा तुमी तान लागल्ले न्हू उदक्याशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासतना विकते घेया आनी खाया येया फारीक करिनासतना दाका सोरो आनी दूद विकते घेया पोशण दिनात त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक पगडयतात सत्राय तुमचे मुचे आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वान खावन तुमी दादोशी जातल्यात कान दिया आयका आनी मुजेशी येया आयक आनी मुजे जियेतल्यान हांवें दाविदाक वाचयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो देवाचे उतारे. आमची जबाब जावन आसा तुजी हात वगडून सर्वेस पोरा आमकां तूं दोशी करताय तुजे हात वगडून सर्वेस पोरा आमकां तूं दोशी करताय सर्वेस पोर कितलो कनवळो आनी माय मोगासो तासो राग सटकन सडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाळ सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो सगळ्या आपल्या रसनांक कितलो माय मोगासो
तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दोशी करताय सोमेस्तांचे दोळे विश्वासान तुजेर लायलोले आसा सगळ्यांक तूं पावो त्या वेळार पोषण दिताय तुजो सुडाळ हात उगडून मांडटाय आनी सगळ्या रस्नांक दोशी करताय तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दोशी करताय सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्यो प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तां खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागीं आसा तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दोशी करताय सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदवणी काना जेवणाचो वा न्यासनाचो तातवार आपाय वा तालवार जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ताजे मारिपात आमी संपूर्ण जैत जोडटा कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमयातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना देवाचें उतर हें देवाचें उतर Hallelujah, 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 hallelujah. Unda swarvinay, unda vacha tonantlan, भायर सरता त्या उतरावर विमोनेसची येता हालेलुया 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 सुरेशभाऊ तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवय आसूं माते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका आसूं
जेजून आपल्या शिष्यां उरलें स्वर्गीचे राज शेतान लिपयलेल्या एका थेवया परी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितले विकता आनी ते शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन स्वर्गीय राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतेल्या एका वेपारी सारकें. एक उंच मोलाचे मोती ताका मेळटोच तो वेता आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी ते मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. दोगां भाव भयणीनो, एका गांवांत दोग पूत आसले. तांचें एक व्हड शेत आसलें. दोगूय भाव 2 घरांनी रावताले. एकलो भाव काजारी, ताका आसली बायल आनी 5 भुरगीं. दुसरो भाव आंकवार आसलो. 2 दिसा ते शेतांत वेताले आनी पीक जातोच तांणी त्या पिकेचे 2 वांटे केले. एकल्याक येवक वांटो. एका दिसा आंकवार आसो त्या भावान आपलीच भितर अशें म्हळें, हांव एकलोच आसा आनी म्हज्यो गरजो थोड्योच आसा. म्हणटोच हांवें भाताचो अर्दो वांटो घेवप सारकें न्हय. तोर सुमाना तो हो आंकवार भाव आपल्या आंगणांतलो एक साक घेवन गुप्ती आपल्या काजारी भावाच्या आंगणांत घालतालो. दुसरे वाटेन काजारी भाव आपणेच भितर अशें म्हणूंक लागलो, हांव काजारी, म्हाका बायल भुरगीं आसात, ती जायतीं वर्सां म्हजो सांबाळ करतली. म्हज्या आंकवार भावाचो फुडें पळोवंक कोणूच ना. म्हणटोच हांवें पाटाचो अर्दो वांटो घेवप सारकें न्हय. तोय दोरसुमाना आपल्या आंगणांतलो एक भाताचो साठ घेवन आंकवार भावाच्या आंगणांत घालूंक लागलो. हे जायते महीने घडोवन आयले. एके राती दोगूय भाव भाताचे साक घेवन एकामेकाच्या घरांत वेताले. तेन्ना काळोख आसलो आनी ह्या काळोखान एकमेकाक आडवले. त्या वेळार गूट उक्तो जालो. दोगांय भावांनी आपले साक खाला उडयले आनी एकामेकाक गोट वेंग मारली. ह्या दोगूय भावांनी एकामेका सोबे नीज मोग आनी हुस्को दाखयलो. मगर भाव भयणीनो, जेजून आमचे सोबे इतलो मोग आनी हुस्को दाखयलो की ताच्या मोगा सोंसली कोणाच्यानच आमकां पयस व्हरूंक जायना. ताणें आमचे सोबे खूब मोग आनी हुस्को दाखयला. देखून आमी स्वतापाची, भुकेची, विंगलेपणाची, संकटाची पर्वा करूंक फावना. मोगान आनी हुस्कान व्हरून जेजू मुखेल्ले पोरजेक पोटभर जेवण वाडटा. पिडेक सांपडलेल्यांक बरी कोत्ता.
नेणार असलेल्यांक आपली शिकवण दिता. जेजूक सगळ्या सभे हुस्को जेजूक सगळ्या सभे हुस्को आसलो. भुरगीं तरणाटी वाडलेली पीक पातकी पिढीवंत एकसुरी. मगाल भाव भयणीनो, आमी सगळ्या सभे मोग हुस्को दाखोवया. आमच्या घराब्यांत वाड्यांत आमच्या गांवांत हुस्को कशे भाशेन आमी दाखोवं येता. आमच्या दोळ्यांनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरें आसा ते पयले पळोवया, ताच्यो गरजो पळोवया. आमच्या कानांनी दुसऱ्याच्यो बरो खबरो बरी बोध दुसऱ्याचे प्रश्न आयकुया. आमचे जिबेन सोत उलोवया, देवाचे उतर परगटुया, दुसऱ्यांक बरें आसा तें सांगुया. आमच्या हात पांय जोडून दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करुया. आमच्या काळीज मनान मोग, शांती, खुशालकाय, समजीकाय, सोंसणीकाय आनी एक कृपेचें जिवीत आपणावया. सोत मानता देवाक, स्वर्गता बापाक, स्वर्गांत त्या रोसणाऱ्याक, जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक पयतात व्हरी गोड सांबाळलो आनी तार मुळे थंय जल्मलो. हॉस्पिटलांत खाल ताणें पयस सोंसले, खुर्साल जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पेलो. तो मेल्ले मध्ये देवलो, दिसा दिसा मेल्ल्यांचो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सुरपत देवा बापाच्या उसाक पोसला. तुवें तां जिव्यांचे मेल्यांची मनसुबो करूंक येतलो. सोतमांता पळयतात ना कातोय पळय सभेक भक्ताचो एकठार आतकांनी बक्षणी फुडें ते जेवणपण आनी सासन जिवीत. आमेन. भावताची मागणी. हुस्क्यान भरलेला बाप भयणा खोशेन जिवंक आमच्यो गरजो बापा मुखार आमी घालुया. आमची जबाब जावन आसा. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सगळे म्हणया, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले यादनेकी मनियारपण चलयतना परजेक गरज तें खाण पिवून दिवंक जेजू सारकें तें जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळ्यां पासून बऱ्या सुविधा चालीक लावंक आनी गरजे मदें निर्माण जाल्ली भूकतान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या पिरगजेच्या पाद्री पासून मागुया. फादर फ्रँकलीन, फादर फ्रांसीस, फादर थॉम्सन, देवान तांकां राखून सांबाळच्या पासून, बरी भलायकी दिवच्या पासून आनी तांच्या मिसावांत आदार जावच्या पासून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. क्रिस्तसो मोग अनुभवलेली बावर्ती कशी आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शनाखाल आमचे पिरगजेंतली तरेकवार भूक निवारूंक आमी मोगान वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायत्यो सांबाळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिड्यांत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवनी आनी मेलोल्यांक सस्तांचें सूख पावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. पिडेक सांपडलेल्या आमच्या फादर जॉना पासून देवान ताका बरी भलायकी फावो करच्या पासून तशेंच ताणें ह्या पिरगजेन समर्पिल्ल्या सर्व सेवे पासून देवाक अर्गां दिया.
तशेंच आमच्या जण एकल्याच्या गरजा पासून मागुया. बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. प्रार्थुया. बापा मोगाला तुझ्या मोगाचेर आनी हुस्क्याचेर पात येवन तुझ्या भुरग्यांनी आपल्यो गरजो तुज्या मुखार घाल्यात. ह्यो गरजो तूं दोन स्विकार कर. त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सभे वरवीं. आमेन. बेटोनिंग घेवया. C41. उपास बरो मागणे बरे तांचे परस मोगा देणे उबत पेटय काळीज तुझे येरांग बोगय देवा देणे दोबळ्यांक जेवय विंगल्यांक नेसय सांकली मोडून कैद्याक सोडय जुलुमाचे जुमोड उडय कसली बोपणी म्हाका पावय उपास बरो मागणे बरे तांचे परस मोगा देणे उबत पेटय काळीज तुझे येरांग बोगय देवा देणे वावराड्याक दी पावती मोजरी ल्हानांक मानान मोगान वागय सुकलेल्यांक दी मापी शांती सगळ्यांक दया मायपस दाखय. बाबडीनं म्हजें तुमचें बलिदान सुपूज देवा बापाक मानता तशें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसपेच्या दबाक सगळे स्कोर मानून घेवं. सरस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका ओपता की तूं दोळीन मानून घे आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासऱ्या सुखाक पावय आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समे वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळ्यांचो आमची काळजा उबारूया. आमी ते सरस्वरात उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिवासूया. आमी करूंक पावो. सरस्पर पवित्र बापा सोदपत वेदान शासन देवा सर्व काय सरता जेजू क्रिस्त आमच्या समे वरवीं आमी तुका दिवासून पावो कारण नितीसन आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून आनी आमकां बरी ठाण जोडून घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांत पुनः जेवण जावन सासा जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी स्वर्गीच्या सून दरबारा सांगाती ते मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस बंधू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या सर्वी तुका जय सर्वी तुका जय सर्वेस पोराची नामी येता सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय तुका जय जय. बापा खरंच तू पळयत तू सगळ्या पळयतपणाची सूर पळयतात तांकां धाडून ही देणी पळयत कर म्हूण आमी मागता. सांगती आमकां आमच्या सम्याची क्रिस्ताची कुडा दोगात आपलेच खोशेन पयस मरून सोसूंक व्हायच्या आदी आनी उणो घेतलो कधी वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें
हो तुम्ही समेज घेयात आणि खात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण दादोसांनी काळज घेतली, तुका नवीन निर्वासलो की आपल्या शिक्षण दिल्यामुळे तुम्ही समेज घेयात आणि ह्यांचे पियात म्हजे रोगताची काळज नव्यान सासी कराचे रोगत पात्राचे भक्षणे मेळच्यार तुमचे पासत आणि समेज तुमच्या पासत ते भरावतले हे म्हज्या उगडासा करात. हांव गोड परगोटुया. तुझ्या गुरसानी पुन्हा जीवन बोना बोरवी तोवे आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोड बंदरा आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मनाचो जेवणपणाचो आम्ही भक्तीने उदास करता आणि व जिविताचो आणि सुनोवणीची खास समर्पित सो मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजू खूब रवसलतलो आमी समजता वयता वरवीं एकठांय म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालेली पयस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागवेन बापा हाऊसहोल्ड आमच्या कोली बापा सगळे आदित्य वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगान पाडोय. पुन्हा जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्या आमच्या भावनेची काकूत कर. तांकां तुज्यो इश्टपती मेल्या समेस्तां पसलीत मुखार पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांच धोय कर म्हूण आमी मागता. परमे देवाचे माये सांगती मागीर दोन वृत्तां सर्व काल इतकं मानवलें ते सगळ्या भक्तां बरोबर साशा सुखान आमकां वांट दी. ताजे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्याच सांगता त्या जेजू थंय वयतात मातशें एकपणान सुटयतात बापा सुर वर्णन बायबा तुका सासूच्या सासणान. Amen. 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 आमच्या सोडण्याची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकवलेले प्रार्थन आम्ही दीप घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या ते नाव पवित्र जावं, ते राज आमकां येवं, अशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. तो दिसपण ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक दोशीत तशी आमी पात्र भोगोस आमकां तालीम करून तूं नाका वायटांची आमकां निवार. सरस्परा सर्व वायटांची आमकां निवार. त्या कुल्ल्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सरींच्या सुखाक आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक मी भरोशान उतरयता. तर आमकां तुजी उदर काकडी सोद पातकांची सुटय सोद आकांतांची वाटाय. कित्याक राजवाडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. जेजू क्रिस्त सोब्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकाचे डोय त्या पवित्र सोबीच्या भावताचे दिश्ट घाल. म्हणजे म्हणे तिका शांती दी आनी तूं तुका एकवटान सांबाळ. ताची आतां नाजो चलयताय सासूच्या सासणान. सगळ्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकमेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक आपल्यान सुभागी सुम्या तुमच्या भितर म्हाका पावना देवत्रांस म्हाका भलायकी केली. आत्मीक कुंगार म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं प्रास तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगात म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे ससिलो कोटसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा च्या पुतान आपल्या कोश्टा मोनाच्या उगडासाक उतरा व्हरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतां घेतला. ताचे वरवीं सासरें जिवीत आमकां मेळ अशें कोर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सुरेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्वदेव दादेव बापान पूत आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात दिसाची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन नंबर F14. पळोवन कशी जमोन एकठांय बापाक बसोन एकाच जेवणाक बसोन खुशाल जावन येता. जेजूक साक्षी देवुया जयकारातून सोलुया. जेजूक साक्षी देवया.